Like, subscribe, and get notified. Genial film enthusiast Lawrence Wilson from Kalem, Sangam, Goa, whose childhood passion for films took him to Bollywood and then to do film screenings in Maharashtra and Goa, is now on the point of penury and wants to sell his entire collections of films, old cameras, projectors and other film-related equipment to sustain him for the rest of his life. Alternatively, the government can step in and purchase his equipment or help him display it at the International Film Festival of India, so that he can earn a living. Here is his amazing life story of passion for films. मनशाक कसलोय शॉक आसा जाल्यार मनीस तो शॉक मरेपर्यंत सोडना आणि आख्खी लायफ तो शॉक पूर्ण करीत जगता. आता हांव आसा काले सांगे ह्या भागाक आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान हे पळयतात ते जावन आसा लॉरेन्स विल्सन, जे की आमी म्हणूंक शकतात एक फिल्म प्रेमी. हेणी आपली जी आख्खी लायफ आसा ती खंय तरी वेगवेगळी जी फिल्मां तशीच वेगवेगळी फिल्मांतली इक्विपमेंटां, कॅमेरा, मागीर प्रोजेक्टर हे सगळे एक करपाक उडयल्ले आसा. आनी तूं म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात हो सगळो जी रास आसा ही सगळी पयलींची जमान्याची जी फिल्मां आमी पळयताले, गांवांगांवांक जे प्रोजेक्टर घेवन भोंवताले तितूंतलेच हेय बी एक आसलेले. हेणी आपली जी आख्खी लायफ आसा ही लोकांक जे गांवांगांवां भोंवन प्रोजेक्टर घेवन जी फिल्मां आमी पळयतात की शोले आनी बाकीची जी फिल्मां ती सुपरहिट फिल्मां आसलेली ती गांवांगांवां व्हरून दाखोवपाचें काम जे आसा हे लॉरेन्स हेणी केल्लें आसा. म्हजें नांव लॉरेन्स विल्सन. हांव पयले चोगले कंपनी कामां आहलो हिंगा. ते पयले कामां लागलो तेन्ना हांव ते प्रोजेक्टर म्हाका भयंकर शौक आहलो प्रोजेक्टराचो. हांव प्रोजेक्टर घेतलो हांव पयले 16 mm आनी इस्कुला भुरग्यांक गांवांगांवांत दाखयतालो हांव हे प्रोजेक्टर व्हरून 16 mm, 8 mm, 16 mm आनी भायरचे अशें खंय वयता आसतना खंय दाखोवपाक वयता आसतना लोक हाडून दाखयताले पयले प्रोजेक्टर आहा आमचे कडेन दायका म्हणून. हांव पयलेच म्हाका भयंकर शौक ओल्ड पयलींचे म्हणलें जाल्यार हांव पयलीं ते घेतालो हांव विकती घेतालो 4000, 3000, 2000 कोण ते सांगता तशें घेतालो. 75 years old, Lawrence's fascination with films began in his childhood from not just watching films, but understanding the technical details of how films were made and projected. During those days, movies were often screened in open grounds in villages. Lawrence would regularly attend these screenings, observing the projection process with great interest. म्हणजे 75 वर्सां आणि एक जमाना हे सगळे पिक्चर गोळा केला सगळे दाखयतालो गांवांनी. आंबेडकर जयंती, शिवजयंती ते आपयताले डिस्ट्रिब्युटर बॉम्बेचे, पुण्याचे, कोण कोण ते गांवांगांवान भोंवन येतात. हे 8 mm प्रोजेक्टर, हे 8 mm स्लायड प्रोजेक्टर, शूटिंग कॅमेरा, हे शूटिंग कॅमेरा जायते भाशेचे शूटिंग कॅमेरा हे सगळे ओल्ड. हांव हे सगळे मेळ्ळे म्हाका सगळे हे प्रोजेक्टर 8 mm, हे स्लायड प्रोजेक्टर हे सगळे 8 mm हे सगळे स्टँड लावून हे सगळे लावून दाखयताले गांवांगांवांनी. हे 35 mm रशियनचे. हांव ते हे व्हडले रील घालपाचे थिएटरा भितर हे फिल्मांतून घालपाचे. आनी हांगा ते रील येता, मोठे रील येता हांगा लावपाचे मोठे रील येता आनी हे रील तेजे फाटल्यान हे रील तेजे हे हितून घालपाचे आनी अशें येता. हे सगळे अशें घालतालो हांव आनी हे बटन मारून दाखयतालो ते चालू करून दाखयतालो प्रोजेक्टर पडद्याचे. तेंचे म्हणण्या प्रमाणे तेणी खंय 25 वर्सां वयाचे आसतना तांकां खंय तरी फिल्मा बद्दल प्रेम जागृत जालो आनी ते वचोन जेन्ना जी फिल्मां लागतालीं थंय वचोन ते बसोंक लागले आनी थंय बसतकीर तांकां आवड इतली की काम सोडून ते बॉम्बे गेले आनी बॉम्बेक वेगवेगळे जे प्रोड्युसर आसात, जे फिल्म मेकर आसात तांकां वचोन मेवळे, तेंचे कडल्यान कामां शिकून घेतली आनी खंय तरी एक आवड अशी तांकां निर्माण जायत उरली आनी ते मागीर प्रोजेक्टर घेवन खंय तरी गांवांगांव फिरून ती फिल्मां जी रिलीज जाताली ते दाखोवपाचें तेणी काम केलें. आनी आतां पळोवंक शकतात आतां तांकां 75 वर्सां आनी
जे पयलीं तेणी कितें एकठांय केल्लें जे खंय तरी तांकां युनीक दिसतालें ते थंय ते म्हणटात की आपूण ते विकत घेताले आनी आतां पळोवयात हे सगळे तेणी सगळे जे पयलींचे सामान आसा फिल्मां थिएटर जेन्ना कमी आसताली सारकीच तेन्ना गांवांनी कशे फिल्मां दाखयता ती सगळी इक्विपमेंट कॅमेरा पयलींचे जे आजकाल खंयच पळोवपाक मेळपाना असले सगळे तेंचे कडेन सामान आसा. Over time, he began organizing film screenings across various cities and villages in Maharashtra and Karnataka using 16mm projectors. He would charge ₹2 per ticket. आनी थिंगा वळख जाली म्हाका तांची आनी ते आमकां यो म्हणटाले म्हणजे हांव थिंग वयतालो केन्ना केन्ना ते आपयताले तेंचे प्रोग्राम केन्ना आसता तेन्ना ते मानदार म्हणून कितें दिवपाक ते दिताले म्हाका हांव ते घेतालो आनी येतालो हांव ते आपयले म्हणटा वयतालो हांव आनी हांव म्हजे प्रोग्राम मिमिक्री करतालो डान्स आवाज काडपाचो जानी लिवर देवानंद अमिताभ हेचे सगळे राजकुमार तेंचे आवाज काडटालो निळू फुले तेंचे आवाज काडून दाखयतालो आनी कॉमेडी करून दाखयतालो कॉमेडी बी करून दाखोवन ते एक म्हाका मानधन दिताले ते सगळे. हांव खूब कलाकार बरोबर काम केलां बॉम्बेचे भुरगे कर्नाटक महाराष्ट्राचे जानी लिव्हर कर्नाटकचो तो आज सगळे फिल्म इंडस्ट्रीत काम करता म्हणजे बरं पयलीं हांव म्हणजे प्रोग्राम तेंचे प्रोग्रामा भितर हांव बी वयतालो केन्ना प्रोग्राम आसल्यार हे सगळे कलाकार सगळे नाना पटेकर हे ते सगळे कलाकार ओमपुरी निळू फुले मराठी फिल्म वर्षा उजगांवकर हे सगळे कलाकार मेळ्ळे हे सगळे प्रोजेक्टर बी दाखयता पळय तांकां सगळे कलाकार येवन मेळ्ळे शशी कपूर मेळ्ळे बॉम्बेचे भुरगे बरोबर शशी कपूर जायते कलाकार सगळे पिक्चराचे हे नांव कितें बाबा बरें विचारलो हे येता न्हू मुकेश खन्ना मुकेश खन्ना गांवांनी रेल्वेनी बसींनी वयतालो हांव जायत्या गांवांनी आपयताले डिस्ट्रिब्युटर सगळे गांवांनी आपयताले थिंगा 8 दीस 6 दीस 4 दीस पिक्चर आसताले खंय कोण खंयच्या दृश्टीपट आपयता हुबळी गेलो हुबळी वयतालो आनी मराठी महाराष्ट्राक सांगली मिरज कोल्हापूर त्या गांवांनी आपयताले डिस्ट्रिब्युटर सगळ्यांची वळख हे जाल्ले फ्रेंडशीप म्हजे सगळे आपयताले म्हाका फिल्मां हाडटालो न्हू सगळे ते आपयताले आमकां दाखोवपाक येता काय म्हणून आनी हांव वचून दाखयतालो आनी काम ना न्हू म्हाका हेच काम मुगेलें कितें आनी कॅसलाक गांव म्हणून आहा हांगा कॅसलाक गांवांक ते रेल्वेचे हॉल आहा थिंगा रेल्वेचे लोक म्हणटा आमगे दाखय म्हणून तिकिटां शो कर म्हणून आनी ते तिकिटां शो करतालो कितें चड ना 2 रुपये चड हे ना थिंगा गरीब लोक आहा सगळे 2 रुपये घेतालो हांव दाखयतालो कितें मेळटा ते 2 शो करतालो थिंगा. Lawrence also developed a strong passion for collecting film equipment and gathered cameras, tripods, film reels, projectors, and other cinematic tools. His main objective behind this collection was to preserve the history of cinema and introduce these vintage technologies to the younger generation. म्हाका 25 वर्सां आसतना एक काम सुरू केलां हे ऑर्केस्ट्रांनी वयतालो डान्स करतालो रेकॉर्ड डान्स अमिताभ बच्चन देवानंद हे जे डान्स सगळे ओल्ड भगवान दादा म्हणून एक जमाना हांव ल्हान आसतना तेजे पिक्चर येताले भगवान दादाचे बागम बाग अशें म्हणून जायते पिक्चर भगवान दादा ओल्ड इज गोल्ड भयंकर पिक्चरां काम केलें ताणें आनी जायते कलाकार येवन म्हाका मेळून गेले फिल्म फेस्टिवलाक आनी आतां हांव ते हे सगळे बायल आमचे गुड्डे मारया म्हणटा बायलेक कांय कळना म्हणजे बायल शिकलेली ना बोट मार मनीस हांव तसले भुरगे हांव काजार जालो हांव हेजे कडेन कित्याक ही फाल्यां काम करपी हे शेताचें काम करपी शेता बिताचें काम करताले सगळे भयंकर कश्ट करता बायल म्हजी सगळे कामाक हुशार कसलें काम कितें जायतें काम केलें तेणें थोडें काम करना. Lawrence successfully fulfilled this vision by organizing several exhibitions across Goa, where he displayed his rare collection of old model film equipment. Lawrence has also worked with many actors and directors, and photographs from these associations are displayed on a large banner at the entrance of his house. Today he gets some help from the government, but he was to display his equipment for tourists so that he can earn something.
but his children are not interested, he says. हांव सावंड रवींद्र भुवनाक हांव प्रोग्राम आहले थिंगा ते मॅनेजरांनी पळयलें तें आनी ते पळोवन म्हाका म्हणलो तुजे कितले हे आसले खंय खंय दाखयतालो कितें करतालो ते सगळे घेवन ये तुका हांव गव्हर्मेंटा कडून हें दिता म्हूण गव्हर्मेंटा कडून म्हाका आतां मानधन मेळटा म्हाका कितें कलाकार म्हणून एक त्यांनी केलें काम म्हजें आनी आज म्हाका ते हेजेर आहा हांव ते आनी दुसरें कांय ना म्हाका ते हेजेर पोट भरता भुरगे काम ना कांय ना हे भुरग्यांनी हें काम इंट्रस्ट ना हेंकां खंय तरी हांव हें दवरपाक सोदतालो कितें जागो ना हें करपाक मोले दुसऱ्यार पळोवपाक येता थिंगा लोक ट्युरिस्ट लोक थिंग दवरपाक सोदता हे सगळे हे भुरगे म्हणजे करपाक हे इंट्रस्ट ना तांकां आतां हे सगळें कितें करुया म्हणून देवा कडेन म्हणटा कोण वयल्या पुरो म्हणून कोण येवन पळोवन वयता आतां पळोवया केन्ना वयता ते. Now, driven to penury, Lawrence is out to sell his entire collection to the one who is ready to purchase the entire collection so that it can be beneficial to the future generations and he can have some money to spend his sunset years. आता खंय तरी तुम्ही पळोवंक शकता त्यांची परिस्थिती आसा ही सारकी गरिबीची आसा सद्याक तरी जे सरकार ते पेन्शन दिता 2,500 रुपया तेजेर ते जगतात आनी आतां हें सगळें जे सामान आसा तेणी खंय तरी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट केली की हें सामान जे आसा हें घेयात आनी खंय तरी एक एक्झिबिशनां दवरात कारण असलें हें सामान आतां फुडचे पिढीक खंय तरी पळोवपाक मेळपाना सो ते म्हणटात की सरकारान हें खंय तरी घेवपाक जाय आसलें तेणें सरकार कितें दिता तेजेर कितें तेजी परिस्थिती आसा हे बदलूंक शकता अशें तेंचें म्हणणें आसा. ते म्हणटात की आपूण आतां खंय तरी जाणटो जाला सामकोच आपणाच्यान खंय तरी असली एक्झिबिशनां लावपाक जायना सो सरकारान एटलिस्ट खंय तरी आपणा ही एक्झिबिशनां जी सगळी पयलींची इक्विपमेंट आसा जे लावपाक मदत करता जाल्यार ते खंय तरी हे करून खंय तरी 2 पयशे जोडपाचो प्रयत्न करूंक शकतात अशें तेंचें म्हणणें आसा. पेन्शनाचे सध्या तरी जगतात पूण खंय तरी सरकाराची हेंकां आनीक मदत करपाची गरज आसा. गोंयांक आमी सिनेमा कल्चर हाडूंक पळयता पूण जो पर्यंत आमी पयलींचो सिनेमा कल्चर कसो आसलेलो सिनेमाक कसली इक्विपमेंट यूज करताली सिनेमा बद्दल तें ज्ञान आसा तें खंय तरी इनकम्प्लीट उरतलें त्या खातीर सरकारान खंय तरी इक्विपमेंटां खंय तरी एक्झिबिशनाक लावन हे नवी पिढयेक पयलीं कशें सिनेमा चलताले हेजे बद्दल ज्ञान दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. This Christmas season, may your home be filled with warmth, comfort, and the quiet happiness that comes from being together. As winter settles in and the nights grow longer, may there be moments of laughter, familiar traditions, and simple joy that make the season feel timeless. May this time of the year invite reflection as well as celebration, a chance to appreciate what has been and to look ahead with hope for what is yet to come. Whether you're gathered around a table, sharing stories, or enjoying a peaceful moment by yourself, may you feel surrounded by goodwill and kindness. Above all, may the spirit of Christmas remind us that joy is meant to be shared, love grows through generosity, and the magic of the season belongs to everyone, wherever you may be, no matter your age or from where you come. Wishing you a Merry Christmas and season filled with warmth, wonder, and heartfelt cheer, and also wishing you a Happy New Year 2026.